बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणींनो, जी कोण पोले नासतना बावाट दवरतात ती खरेंच सुभागी. देवाक आमी पळोवंक ना, पूण देव आसा. देव आमचो मोग करता. देव आमकां पेकयता. देव आमकां वाट दाखयता. देव आमचे बरोबर जियेता. हो भावार्थ आमकां सगल्यांक आसा. तर कसलेय परिस्थितीन म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा अशें म्हणून देवाक आमी उलो मारून देवाचे आसने अणभवूंक, भावार्थान वाडोवंक आनी भावार्थान परगटूंक बापाची कृपा ह्या पवित्र बिसाच्या बलिदानान मागुया. तशेंच आयज पवित्र सभा देवीक काकुटीचो आयतार पाळटा. देवाची काकलूट आमी आमच्या जिवितान सोबार तरेनी अणभवता. तीच देवाची काकलूट आमी दुसऱ्या सवे वांटोवंक देवाचे काकुटीचे दूध जावंक मागुया. आणि हे पवित्र रितीन फळ ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल सांतान दूख दोतोल्यांक बक्षणे दिवचे हाक तुका बापान धाडला. सोमयाक काकुटकोर, सोमयाक काकुटकोर. तूं पातक्यांक कापोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकुटकोर, क्रिस्ताक काकुटकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवबापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमयाक काकुटकोर, सोमयाक काकुटकोर. सोर परिदात देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. देवाक दिन वाचून सगळीं बरोबर म्हणुया. मोहिमा देवा पूर्ण स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर परिदात देवपा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तो तुज्या वैभव पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमया देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र संगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर
एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. मी समी भेटयता देवा काळकान दिवन आपणाचो वाडदीस उमरमतेल्या शिनोय रॉड्रिगेज हाचे पासत तशेंच दुसरें ते सावन देवा काळकान दिवन मीस भेटयता आपणाचो जोन दीस उमरमतेलो जोया डिसूसा तांचे पासत मागतना हेरूय जीं कोण आपणाचो वाडदीस उमरमतात वो कासाराचो दीस पाळटात तांचे पासत मागुया. तशेंच जीं कॉन्फिडेंट आसात खेरीत भाशेन कोरोना व्हायरस कोविड-19 ही पिडा आख्ख्या संवसारांत भिरांत हाडल्या. ही पिडा तो जेजू आपणाच्या पेकोणेचो हात दिवन ही पिडा नाच करूंक आनी ही पिड्याचेर अभ्यास करतात पळय तांकां तांचें गिन्यान उसवाडावन आनी बेगीनूच फावो ते वखद ती सोदून काडूंक तांकां कृपा आनी बळ मागुया. शासनाच्या काकुत्सारा देवा वर्सान वरस पास्काचे परबे वरवीं तुजे पोरचेचो भावाट तूं जिवो कोत्ताय. आमकां तुवें दिल्ली कृपा वाडय. अशें कसल्याय नाणान आमी नितोल जाल्या कोणा वतम्यान वरवीं आमकां नवो झोल मेळ्ळा आनी कोणाच्या रोगतान आमची सोडवण जाल्या ह्या विचित्रताची फावो ती समजणी आमकां मेळूं. आमच्या सुमयाची पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुज्यान पळयत आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासनाच्या ससनाक. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. जेजूच्या सिसांच्या जोम्यान भितर सरलोली ती धर्मदुतांची शिकवण घेवंक भावपणाचो एकठार सांबाळूंक आनी उंड्याचे मोडणेन आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुकोनासली. दर मनशाचेर भिरांत पडली आनी दुतां वरवीं पुस्कोळ विजमितां आनी खुणां घोडटालीं. भावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सगळें बागा आसलें. आपलीं भाटां विठां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांटतालीं. एकाच मनान दिसपट्टी तीं देव मंदिरान वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाचे कुशालकायेन आनी उदार काळजान ती जेवणान वांटो घेताली. ती देवाक वाखाणटाली आनी सगळ्या लोकांक मानवताली. जांकां तारण मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. परत म्हणुया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतां दुवांनी म्हणचें ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. आरोनाच्या पुतांनी म्हणचें ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचें ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. म्हाका लोकोन उडयतलो शेवटून मारतलो पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पर म्हजें बोड ताणेंच म्हाका सोडयला देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या थंबुनी संतोसाचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केलीं वर्ती कोत्तुत्वां. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. जसो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सोदींचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां.
ते पळोवन आमी तोटाक जाल्या सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद बरी जावया. जबाब सर्वेस्पराक दिनवासा तो कितलो बरो ताचो मायेमोग मितमेर नासलोलो. बागयोन पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. आमची ताणें व्हड काकलूत केली. जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत करून ताणें आमकां नवो जल्म दिलो आनी आपलीं भुरगीं केलीं. असो आमकां जिवो बरमोसो दिलो आनी एका दायजाची बासावणी केली. हें दायज म्हणल्यार पाड जावंक नजो तसलें, सारकें निश्कळून कदींच भावना तसलें. कित्याक तें तुमकां स्वर्गार सांबाळून दवरलां. तयार केल्ली सोडवण निमाण्या काळार उगडापी जायसर तुमच्या भावार्था वरवीं देवाची पदवी तुमकां बाळगूंक दवरतली. मातसो वगत जिन्सांचे उपद्रे भोगचे पडले जाल्यारूय हातून तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. हे पोरी, जशें विनाशी भांगार कोसाक लावून तपासतात तशेंच तुमच्या भावार्थाचें अदीक उंच मोल गमून येतलें आनी जेन्ना जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमकां वाखाणणी, व्हडवीक आनी मान मेळटली. तुमी ताका पळोवन करूंक मेळटलें. देवाचें उतोरें. उद्गाराक उबी रावया. सोमी म्हणटा, तोमास, म्हाका पळयलो देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळय नासतना विस्वास दवरता ती खरेंच बागी. सोरेस्पो तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. जिवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू पुनर्जिवंत जालो तेच सांजे पणगे सातोल्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलेले आसले थंयची दारां देवाच्या बिरांतीन बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी ताचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोम्यांक पळोवन शीस खुशाल जाले. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता. अशें उलोवन ताणें ताचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. जाची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बक्षतली आनी जाची पातकां तुमी बक्षिनात जशात ती तांकां बक्षुची नात. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जवळो म्हणलेलो तोमास ताचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हणलें, आमी सोम्यांक पळयलां. पूण ताणें ताका म्हणलें, ताच्या हाताचेर हांवें किड्याची कुणां पळयल्या शिवाय आनी किड्याचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचेर कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सोत मानचो ना. 8 दिसां उपरांत
शीस 9व्यान घरांत आसले आनी ताचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी ताचे मदें उबो रावन ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत तोमासान म्हणलें, तुजे बोट हांगा घाल. हे पडे आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीन घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका, पूण बाट दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हणलें, म्हजे सोमया, म्हजे देवा. जेजून ताका म्हणलें, म्हाका पळयलो देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. आनीक जायत्यो कोणा जेजून शिसा उजेर केल्यो त्यो ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक ना. पूण जेजू म्हणल्यार अभिषेक आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास धरून ताचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळचें पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, आयज सगळे आमी टच स्क्रिनाचेर फॅमिलियर आसा. सगळेच टच स्क्रीन. जावं घडये तो मोबायल फोन टच स्क्रीन, जावं घडये खंयचें मिशिनां वॉशिंग मिशीन टच स्क्रीन, जावं टिकेटी पासून हें करता जर थंयचो टच स्क्रीन. पळयता थंयचो सगळ्याक टच स्क्रीन आमकां दिश्टी पडटा. हात लायल्यारूच पुरो एक्टिवेट जाता. हात लायल्यारूच पुरो आमकां कितें करूंक जाय पळय तें आमच्यान करूं येता. कित्याक हो टच म्हणटा तो आयच्या समाजांत भोव गरजेचो. आयच्या शिवटमणाक नदर मारुया. तोमास हाकाय हो टच जाय आसलेलो. कोणाचो टच? सोमयाचो टच. सोमी म्हज्या भुजाचेर हात घाल्या शिवाय आनी म्हजें बोट ताच्या गायांनी घाल्या शिवाय हांव सोत मानचो ना. ही जाण आसलेली तोमासाची उतरां. जेन्ना शीस जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची खबर ताका सांगतात तेन्ना, पूण जेन्ना जेजू ताका दिश्टी पडटा तेन्ना तोमासाक तो टच आनी नाका. सोमयांक पळोवनूच ताणें आपणाचो भाटाचो उतरां उदगाल्लो, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा. तितलेंच पुरो तोमास भावाटाचो ओकोण गोवाय जालो. प्रितीच्या भणी भावनो, होच भावाट जेजून आमच्या काळजांनी रिगोयला. पयच नाना दिसा ह्या भावाटाक आमी साक्षी जावंक आमी निचो गेला. 2 दिसा आमी भावाटान वाडूंक गरजेचें. आनी जो कोण मनीस ह्या भावाटान वाडटा तो दुबावरेत मोगाचो मनीस जाता. टच स्क्रीन. एक इश्ट जेन्ना आपणाच्या इश्टाचेर भुजाचेर हात घालता आपणाचो मोग तो दाखोळ करता. टच. आमी ल्हान आसलेल्या पळय तेन्ना आमच्या आवयचो टच. भुरगें रडटा पासून जाल्यार आवय ताका गोड धरतच भुरगें वागें जाता. कित्याक? आवयचो टच. आमकांय दर एकाक मनशाक सोमयाचो टच भोव गरजेचो. भोव करून ह्या काळार जेन्ना ही पिडा कोरोना व्हायरस कोविड-19 ह्या संवसारांत भिरांत हाडल्या, आमकां जेजूच्या पेकोणेचो टच गरजेचो. जेजून आपणाच्या पेकोणेचो हात लावन ही पिडा नाच करूंक आमी सगळीं जाणां भावाटान मागूंक गरजेचें. आनी हीच भावाटान केलेली विनोती तुभावरेत तोच पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आयकतलो. पयल्या क्रिस्तांवाचेर नदर मारुया. ह्या पुनर्जीवन जाल्लेल्या जेजूक तिनीच गोवाय जातात आनी ही गोवायकाचो परिणाम ताचे मदें मोग आमकां दिश्टी पडटा. सगळे ताचे भागां आसता. मोगाचें जिवीत ते जियेतात. कित्याक सोमी ताचे सोमी आसलो. प्रितीच्या भणी भावनो, स्पॅनिश गांवांत घडलेली घडणी ही दोगूय पूत आनी बापूय. दोगांय मदें पूत आनी बापूय मदें सदांच किजिलां जातालीं. थोडी ल्हान व्हड झगडीं जातालीं. एकामेकाक ते समजनासलेले. आनी अशें आसतना एक दीस पूत सोडून वेता.
घर सोडून वेता. घर सोडून वेतोच बापूय आपणाच्या पुताक सोदूंक हांगा थिंगा भोंवता. कितलेच म्हयने जातात पूत घरा येना. शेकी तो लोकल न्यूज पेपर खबरापत्राचेर एक नोट घालता आपणाच्या पुताक. तो म्हणटा अशें, देव पाको, मीट मी एट बेल टावर इन द प्लाझा at noon on Saturday. Your father, I forgive you, I love you. रितीच्या भणी भावनो, बापूय आपणाच्या पुताक न्यूज पेपराचेर बरयता, म्हाका मेव म्हणटा. आनी बेल टावराशी दोनपारच्या वेळा सुनवारा दिसा हांव तुका बक्षिता, हांव तुजो मोग कोत्ता. त्या दिसा सुनवारा दिसा दोनपारां थंयसर सुमार 80 जाण 80 पाको हे नांव आसलोले तरणाटे भुरगे वाडलेले थंयसर जमो जाले. कित्याक लागून जमो जाले काय? कित्याक हे सगळे बोगसणे अनुभवूंक सोदताले, हे सगळे मोग अनुभवूंक सोदताले. They were in need of forgiveness, they were in need of love. हाका लागून ते एकठांय जाले. आयज आमी देव काकुतीचो परब आमी पाळटा, मर्सी संडे. दुबावरीत आमचो देव काकुती वन, आमचो देव दयाळ. कितलीय आमी पातकी जाव, कितलीय आमची व्हडली पातकां जाव, देवाची काकूत आमच्या पातकां वन सुबेज. ताका शीम मेळना, ताचे काकुतीक शीम मेळना, ताचे काकुतीचो थाव आमच्यान घेवंक जायना. आमी कितलीय पातकी जाव, ताची शी जेन्ना आमी काकूत मागता तो आमकां काकूत दिवंक सदांच आयतो. भाटान आमी ताची काकूत मागूंक खोजेचें. जाल्यार आयचो दीस, आयची परब आनी आयचो सेवादोर आमकां 3 वस्तू करूंक आमकां उस्कायता. कसल्यो 3 वस्तू काय? हांव म्हणटलो आसलो ABC. A, ask for forgiveness, ask for the mercy of God. आमी देवाची काकूत मागूंक गरजेचें. A, आमी देवाची काकूत मागूंक गरजेचें. ask for forgiveness. B, बोगसणे दुसऱ्यांक दिवंक तयार जा. बोगसणे दुसऱ्यांक दिवंक तयार जा. बी मर्सीफुल. बोगसणे दुसऱ्यांक दी, दुसऱ्या सगळ्यांक काकूत दाखय. आनी तिसरें सी. सी म्हणजे कंप्लीटली ट्रस्ट इन गॉड. तुजो विश्वास जेजूचेर दवर. सगळो तुजो विश्वास जेजूचेर दवर. कंप्लीटली ट्रस्ट इन जीसस. थॉमसान आपणाचो बाट जेजूचेर खोलायलो, जेजूचेर दवरलो. आमी ताचे भाशेन जेजूचेर बाट दवरया, जेजूचे बोगसणे मागुया, दुसऱ्यांक बोगसणे दिवया. आनी ह्या वरवीं मोगाचो समाज घडोवन हाडुया. तेरीत भाशेन ह्या वेळार जेन्ना हो संवसार हे पिडेक लागून भिरांतीन बुडला, आमी देवाची काकूत मागुया, दुसऱ्यांक काकूत दिवया, जेजूक गवाय जावया. आमेन. सगळीं उबे रावया. आमचो बाट एकाच देवाचे विचारून सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत म्हणटा देवा, सोर्पदिदार बाप्पा, तूं क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुमिया, तो पवित्रात्म्या उदमी परमी सरमलो, आंकवार मरेताय सरमलो, पावस पिला काळ ताणी कोस तसले, ताका पुसला सोडलो, तो मेलो आनी ताका निपिकी पिलो, तो मेल्यांतलो मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर्परिदार देवाच्या उजव्याक बसला, जिवंतांची आनी मेल्यांची मुजबी करूंक येतलो. सोत म्हणटा पवित्रात्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचे एकता, आत्ताचे बोगसणे, कुडीचे जिवणपण, शासनाचे जिवीत. आमेन. थोडेशे आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचो आदार मागुया.
दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. आमची मागणी आयकून घे सगळो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक देवाची काकूट अणभवून दिवंक, भावार्थान वाडोवंक आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या आनी एकामेकाच्या एकवटान जिवंक आदार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे देवा. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेक आपलो भावार्थ जिवंक आनी पोरगोटूंक आनी सगल्यांक एकवटान सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे देवा. कोरोना व्हायरस हे मोर्नादीक पिडेक लागून जायतीं जाणां मरून गेल्यात जाल्यार हजारांनी लोक हे पिडेक बोली पडून जिवितांत व्हडवळे भोगता. हे पिडेंतली आमकां पयस दवर आनी कश्टावतेल्या भावा भयणांक तेकोवणी फावो कर आनी पिडेच्या अभ्यास करतल्यांक बेगीनूच वॅक्सीन सोदूंक काडूंक पवित्रात्म्याची जाणवाय आनी बळ मागुया. आमचे मागणी आयकून घे देवा. आमच्या ओखोण भावार्था वरवीं आमी दुसऱ्यांचो भावार्थ ओखोण करूंक वावरूंक आनी भावार्थ नासतल्यांक भावार्थ दिवंक जेजूचे नीज पाटलावदार करूंक बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे देवा. हो मोगाल बापा, थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तूंच ती मानून घे आनी तुजी कशी जाल्या ती आमकां फाव कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेटोनीक आमी गायन करुया. C17 पेज 35. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान चोर परिदान देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाकात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस कोण ते मानून घेवं. सरस्वरा आमच्या मोगाल बापा, हालींच जमलेल्या तुज्या भुरग्यांची आनी आख्ख्या कुटुंबाची देणी मोही पासान मानून घे. पवित्र स्नानान आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां आनी सगळीं आमी तुका बाप म्हूण उलो कोत्ता. तर ह्या योजना वरवीं आम्हा सुमेस्तां तुज्या शासनाच्या सुखान वांटो दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराकाय बात. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेचे कित्ती आनी वाखाणी व्हडट्या दोबाच्यान आमी कोत्ची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो, संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मनाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचो सल दोलबार निरंतरी कायता तुजे मुखार.
बरोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून येणी पवित कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कोशेन पोस्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणेक कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत ते वारोतेले हें म्हज्या उगडासाक करात भावात ताचो गुट परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडुणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित आत्म्या उर्वे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आख्या प्रेजिमेंच्या विसारले तुजे पवित्र सभेचा उलास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा न्याय आमच्या घोण येवपाक आनी सगळ्या आदनीक वर्ग बरोबर तिका आपली जिमोगान वडय पुनर्जीवनपणाचो बरमसो दवरून मेल्यांत आमच्या भाव भयणीचे काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोचेर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या पडजरीत मुखामोर फुडें फाव कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मारे देवाच्या माये सांगाती मागीर दवरून जाता आनी सरकाळी तुका मानल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां म्हणटा ती तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर परिदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या ससनाक आमच्या सुरुंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन थीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा समेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिता तशीच आमची पातकां खोस आनी आमकां दायनीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी सोनीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आघातांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दोतोतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाटाचेर दिश्काल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सजियेत आनी रासवो चलयता शासनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटेले आमची संवसाराचे पाप काडटेले आमची संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी
हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्याले म्हजे भितर म्हाका पावना म्हज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली गीत घेऊया R40. प्रार्थुया सरस्परा जिवा देवा पुनोवन जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतांच घेतल्या ह्या संस्कारा वरवीं थीर जाल्लें नवें जिवीत आमचे भितर निरंतरी वाडत वचूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन सोरेस्पोत तुमचे सव्य आसूं तुमचे सगळे आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक आमी गायन करुया K6 पेज 141